दृष्टानो विसा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक येवकार. तुमी पळयतात तुमच्या आवडीची कार्यावळ परिचय. आणि आयज आमच्या बरोबर एक वेगळें व्यक्तिमत्व आसा, तें म्हणजे बाय सुरभी शेट, जें एक ल्हान भुरगें आसा. तर सुरभी कडेन आमी परत येवया, परत उलोवया. तर सुरभी, म्हाका सांग, आयज तूं हरिश्चंद्र नाटक वाजयलें आनी तुका लोकांनी इतलें एप्रिशिएट केलें, इतली तुजी तोखणाय केली, तर ह्यान फुडले प्लॅन्स तुजे कशे कितें आसा? आनी कितें नाटकाचे प्लॅन्स बी आसात? हय, म्हणजे आमचे डायरेक्टर नागेश फडते सर यांनी म्हाका आतां एक दुसरें नाटक दिलां, म्हणजे मत्स्यगंधा, संगीत मत्स्यगंधा नाटक दिलां. तें नाटक एक्चुली खूब फेमस नाटक, कंपनीचें नाटक तें. पंडित जितेंद्र अभिषेकीन तितून संगीत केलां. सो तें एक पदां खूब म्हणजे डिफिकल्ट टायप आसा ती. सो तें एक व्हडलें हें आसा. पूण हांव आव्हान कशें आसा, तें हांव आनी तुजी प्रॅक्टीस ताजेर चालू आसा. बरें, तूं आतां वाजयता तूं घरान, पण हाजेर तुका आतां गावपाक साथ दिवपाक कशें कितें, म्हणजे कशें कितें करता तूं? हां, म्हणजे म्हाजो भाव तितूंतली नाटकां परासराची पदां जी आसा ती तो म्हणजे म्हाजे तुझ्या खातीर गाता. ओके, ग्रेट. म्हणजे म्हाका दिसता सुरभीच्या घरान, तुझ्या घरान म्हाका दिसता सगळेंच संगीतमय वातावरण आसा. कारण डॅडी तुजो तुका पेटी वाजोवपाक शिकयता, मम्मी तुजी तुका गावपाक मदत करता, तशेंच तुजो भावूय तुका हातून मदत करता. तर म्हाका दिसता मत्स्यगंधा हें नाटक खरें तर नांवूच खूब व्हडलें आसा. आनी हें जें नाटक आसा त्या नाटकांतलें एखादें खंयचें अशें पद सांग जें तुका आवडटा आनी तुका तुजो भाव हातून सपोर्ट करता अशें. गुंतता हृदय हे. व्हेरी नायस, कारण सुंदर सॉंग आसा हें गुंतता हृदय हे. आनी म्हाका दिसता हेजी एक झलक आमकां सुरभी कडल्यान मेळोकूच जाय. कमल दला चापाशी भा हृदय गंगा.
सुरभी खूप सुंदर वाजयता तू, कारण हे आताचे पद आम्ही ऐकले गुंतता हृदय हे म्हाका दिसता प्रत्येकाच्या मनातले सॉंग हे सगळ्यांक आवडटा, पण गावप आणि तितून करून ते वाजवप येद्या लहान वयान इज व्हेरी डिफिकल्ट, आणि तरी ते सुरभीन खूप सुंदर तरेन करून दाखयला. तर सुरभी तू जाणा तू आमचो हा कार्यक्रम जो असा परिचय तो सगळीकडे लोक पळयतात, कारण प्राईम टी व्ही जी असा ती घराघरात पावल्यात आणि तुका प्रत्येक लोक पळयतलो प्राईम टी व्हीच्या माध्यमातल्यान पळयतलो, आणि तू आयज 12 वर्षाच्या वयार हे इतले सगळे तुवें साध्य केले. तर अशेंच म्हाका दिसता तुका पळोवन प्रत्येक भुरग्यान अशें शिकपाक जाय, अशेंच प्रत्येक भुरग्यान वयर सरपाक जाय. तर म्हाका सांग तूं पळोवप्यांक आमचें कितें सांगपाक सोदतलें? हांव तुमकां इतकेंच सांगपाक सोदता की मोबायलाचेर आमी जो वेळ पिड्ड्यार करता तो करच्या पेक्षा जर आमी संगीत शिकले किंवा गायन वादन म्हणजे एक हार्मोनियम तबला कितेंय वाजोवपाक शिकले किंवा इवन खेळान जर आमी विशेष प्राविण्य मेळिले तर आमच्या देशाक ऋषी मुनी देवांनी घालून समृद्ध करून दिल्ली परंपरा असा ती टिकोवपाक किंबहुना ती वाढवपाक आमचो चानयेचो वाटो जावं येता. सो इतकेंच सांगपाक खूप सुंदर संदेश म्हाका दिसता सुरभीन दिला, कारण एक ल्हानशें उतर ताणें म्हटलें चानयेचो वांटो खारीचा वांटो अशें म्हणटात, कारण चानयेन जर वांटो दिलो अशें खूब चानयांनी जर केलें जाल्यार कितलेंच वयर सुरू येता, आनी सुरभीन म्हाका दिसता तें आपल्या परीन तें प्रूव करून दाखयलां. आनी सुरभी ह्या खातीर तुका प्रायम टी व्हीच्या वतीन आनी सगळ्यांच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच अभ्यास तुजो चालू आसा, परिक्षा लागीं आसात, तशेंच तुवें त्या खातीर आमकां वेळ दिलो त्या खातीर प्रायम टी व्हीच्या वतीन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. तर इश्टानो आमची ही कार्यावळ परिचय तुमकां कशी लागली त्या बद्दलच्यो तुमच्यो प्रतिक्रिया तुमच्यो सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात. आमचो व्हॉट्सॅप नंबर आणि आमचा ईमेल आय डी हांगा फ्लॅश जातात. तर तुमच्यो प्रतिक्रिया आणि तुमच्यो सुचोवण्यो आमकां मुजरत धाडात आणि पळयत रावात प्रायम. This is InfoMedia Prime Slot Network and you're watching Prime, your voice, your channel. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक, माय मोगाचो उर्बेभरीत येवकार. इश्टानो तुमी पळयतात तुमच्या आवडीची कार्यावळ परिचय. तर परिचय ह्या आमच्या कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या मुखार हाडटा अशा कांय आगळ्या वेगळ्या व्यक्तिमत्वांक ज्या व्यक्तिमत्वांनी आपले वेगळेपण एका खाशेले तरेन सिद्ध केला. तर आयज अशेंच एक बायल व्यक्तिमत्व आमच्या बरोबर आसा, बायल म्हणच्या परस एक माणकुलें भुरगें आमच्या बरोबर आसा. तर तें कोण तें आमी पळोवया, चलात तर. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक, माय मोगाचो उर्बेभरीत येवकार. इश्टानो तुमी पळयतात तुमच्या आवडीची कार्यावळ परिचय, आणि परिचय ह्या आमच्या कार्यावळीत आयज आमच्या बरोबर एक खास व्यक्तिमत्व आसा, आणि ते कोण आसा ते पळोवपाक आमी आयल्या फोंडे तळावली हांगा. तर आयज आमी एका अशा व्यक्तिमत्वाक मेळटले, कारण ताका हांवें खास म्हटलें कारण आयज जाचो परिचय आमी करून घेतली ते आसा एक फकत 12 वर्सां पुराय जाल्ले एक माणकुलें भुरगें. तर हे भुरगें कोण ते आतां आमी पळोवया. तर बाय सुरभी तुका आमच्या कार्यावळीत येवकार. नमस्कार. तर सुरभी तुजी एक वेगळी ओळख आसा आणि आमकां अशें कळ्ळें आणि आमी अशें लोकां कडल्यान जाणून घेतलें की तूं जें आसा तूं एक 12 वर्सांचें भुरगें आसा, पूण अशें आयकलें लोकां कडल्यान की तूं आख्खी नाटकां वाजयता, पेटी वाजयता. तर आयज जें भुरगें आमच्या बरोबर आसा तें पेटी वाजयता, आनी ही सादी सुदी पेटी न्हय तर ती पांय पेटी जी म्हाका दिसता आमच्या परंपरेनुसार जी चलत आयल्या नाटकांनी, पयलींच्या नाटकांनी, संगीत नाटकांनी पांयपेटी वापरताले. तर ती पांयपेटी जी आसा तो जो पांयपेटीचो जो वारसो आसा ते सुरभी चलयता, कारण आतां तुमी पळयला की आतांची जी भुरगीं आसा तांचो कल आसा मातसो गिटार आनी वायोलीन हाजे कडेन आसा, पूण सुरभी जे आसा ते परंपरेनुसार तेणें ते चलयला फुडें आनी एक वेगळो विशय हो आसा, आनी तो कसो आसा ते आतां आमी पळयतली. तर बाय सुरभी म्हाका अशें सांग, तुवें पांयपेटी वाजोवपाक सुरवात केन्नाच्यान केली? म्हणजे म्हाका पप्पान म्हाज्या पेटी वाजोवपाक शिकयली, म्हणजे सारे गमामाई राग. तर हळूहळू पप्पा म्हाजो त्या रागाची तो अभंग बीन म्हणटालो आनी म्हाजे कडल्यान वाजोवन घेतालो. तर हे जाले मागीर हळूहळू म्हाजे कडल्यान दुसऱ्या लेफ्ट हातींतल्यान वाजोवपाक
वाजय म्हटलें, म्हाका वाजय ट्राय कर म्हटलें. पप्पा म्हाजो फुडल्यान बसतालो, हातपिटयेचेर भातो मारून म्हाका लेफ्ट हातीन ट्राय कर म्हणटालो. सो ते हळूहळू जाले आनी मागीर म्हाज्या पप्पाक कळ्ळें की हांव म्हटलें वाजूं शकता, तेन्ना म्हाज्या पप्पान पांयपेटी हाडली. पूण तुका अशें केन्ना दिसलें की पांयपेटी सोडून दुसरें कितें वाजोवचें, म्हणजे भुरगीं कशीं आतां कीबोर्ड वाजयता नाल्यार वायलीन वाजयता गिटार वाजयता अशें बी केन्ना दिसतालें तुका? ना, पूण पेटी पेटी तुका आवडटाली कारण तें तुका घरांतल्यान घरान मेळटालें तुका. पण म्हाका अशें सांग की तूं आतां पेटी वाजयता पळय, म्हणजे तुज्या स्कुलान खुबश्या भुरग्यांक खबर आसतलें की हे बाबा आमचे क्लासमेट आसा सुरभी आसा ते पेटी वाजयता, तर स्कुलांतल्या तुज्या फ्रेंडांचे बी रिएक्शन कशें आसता, कशी म्हणटात तुका ती? म्हणजे इवन टिचर्सांचे एक तुज्या बद्दल अभिमान आसता क्लासीन, जाल्यार म्हणजे कसो कितें तांचो रिस्पॉन्स आसता तुका? टिचर्स म्हाका अप्रिशिएट करता म्हटल्यार ती गूड म्हणटा, गो अहेड म्हणटा. सो स्कुलान सुद्दां तुजें अप्रिसिएशन ह्या बाबतीन खूब जाता. सुरभी म्हाका अशें सांग, तूं पांयपेटी वाजयता तें सोडून तूं आनी कितें तुका आवडटा? हांव मागीर नाटकांनी बीन काम करता. म्हणजे नाटकांनी काम करपाची आवड तुका पयलीं पासून आशिल्ली? हय, म्हणजे म्हाजी मम्मा बीन नाटकान काम करता न्हू. सो हें तुका घरांतल्यानूच मेळ्ळें, मम्मा बी नाटकान काम करताली तुजें? मम्मा खंयच्या नाटकान काम करताली? संगीत घोरा कुंभार, मत्स्यगंधा, बाळ चिल्लया, राजा हरिश्चंद्र बीन. हा, म्हणजे बेसिकली मम्मा कडल्यान म्हाका दिसता हें बाळकडूच ताका मम्मान दिला, सो तें ते फुडें व्हरता. सो खूब बरें आसा सुरभी, कारण तुजी मम्मा काम करता, तर मम्मा जेन्ना एक आवय जेन्ना एक इन्स्पिरेशन आसता तेन्ना भुरग्याकूय फुडें सरपाक खूब बरें आसता. पण म्हाका सांग, डॅडी जेन्ना तुजो तुका शिकयतालो पळय, शिकोवपाक तेणें सुरू केलें, तेन्ना तुका अशें केन्ना दिसलें की ना डॅडी म्हजो अभ्यासा कडेन दुर्लक्ष जाता आनी अशें केन्ना दिसोंक ना? तेन्ना ल्हान आसलें न्हू. आणि आता जेव्हा तू जेव्हा प्रॅक्टिस करता, फॉर एक्झाम्पल काल आता तुवें हालीच तुवें ते राजा हरिश्चंद्र नाटक आख्खें वाजयलें, तर तेन्ना अशें केन्ना जालें तुजें की अभ्यास आसा आणि नाटकाची प्रॅक्टीस करपाची आसा आणि तो अभ्यास मातसो फाटी पडलो अशें बी केन्ना जालें? ना, केन्नाच जालें ना. जावं मम्मीन बी केन्ना म्हटलें ना मातशें प्रॅक्टीस कमी कर आतां आमी हें करया अशें विशें केन्नाच जालें ना? म्हणजे सुरभी म्हाका अशें सांग की तूं घरा कडेन पेटयेची प्रॅक्टीस करत आसता आणि स्कुलांतलो अभ्यास आसता, फॉलोअप आसता, असायनमेंट्स आसता, आतां भरपूर आसता, प्रोजेक्ट आसता, कितें आसता, अशें केन्ना जालां की स्कुलाच्या हेजे कडेन तुजो केन्ना दुर्लक्ष बी जालां अशें केन्ना दिसलां तुका? केन्ना दुर्लक्ष जालो ना. बरं, तुजे स्कुलांतले अचीवमेंट सांग म्हाका, स्कुलान तुका म्हणजे कशें कितें अभ्यासाच्या बाबतीन तुजें कशें आसा? म्हणजे हांव क्लासीन एवरी टायम फस्ट येता, रँक फस्ट आसा. आणि त्या भायर तुका बाकीच्या ॲक्टिव्हिटीजान खंयच्या ॲक्टिव्हिटीजान तुका प्रायज मेळ्ळा? कारण आमी पळयलें तुज्या घरान बऱ्योच ट्रॉफी आसात तुज्या नांवाच्यो, ताजे बद्दल थोडेशें सांग. म्हणजे म्हाका एकदां सिक्स स्टँडर्डाक पी एस एन येल्ले फोंडा स्कूल असोसिएशनान, तेन्ना म्हाका फॉर्मेशन ऑफ मिनिंगफूल वर्ड्स ह्या कॉम्पिटिशनान फस्ट प्रायज मेळ्ळें फोंडा तालुकान. आणि त्या भायर तुजो अभ्यासान म्हणजे तूं फाटी केन्ना रावना? ओके, ग्रेट. बरें, म्हाका सांग तुवें आतां मेरेन कितलीं नाटकां वाजयल्या? फस्टूच नाटक हें राजा हरिश्चंद्र, हें तुजें फस्ट नाटक जें तुवें फूल वाजयलें. बरें, त्या भायर तूं आनी कितें कितें वाजयता? म्हणजे ही जी तुजी पेटी आसा पळय ती आनी म्हणजे आनी कसल्या नाटकांक किंवा आनी खंय तूं हें करता? म्हणजे दुसरी नाटकां, हय, मत्स्यगंधा, बाळ चिल्लया, ही नाटकां तुवें वाजयल्या? ना, पदां भितरली कळटा, पदां भितरली वाजोवपाक कळटा तुका. बरें, म्हाका अशें सांग की मम्मी तुजी नाटकान कामां करता, मागीर सद्या तूं नाटकान काम करपाक आवडटा तुका? हय, हांवें एका नाटकान काम केलां, बाळ चिल्लया, तितून चिल्लयाची भुमिका केल्या हांवें. म्हणजे सुरभी म्हाका अशें सांग, तूं ही पांयपेटी जी आसा ती तूं घरान वाजयतालें, घरान तूं शिकतालें, तुज्या डॅडीन तुका शिकयली, मम्मी कडल्यान तूं नाटकाचे धडे घेतालें, पण अशें आसता बाय की खंय तरी एक म्हाका चान्स मेळचो पडटा, एक संदी मेळची पडटा, तर हें जें नाटक तुवें जें वाजयलें पळय राजा हरिश्चंद्र, नाटक वाजोवप इट्सेल्फ इज अ बीग थिंग, तुका खबर आसा नाटक आख्खें नाटक वाजोवप म्हणजे व्हडली रिस्क आसता, ही संदी कशी कितें मेळ्ळी तुका? म्हाजी मम्मा नाटकान काम करताली, त्याच नाटकान म्हाका एक बारीकसो रोल आसलो. सो हेच नाटक तें, हय, राजा हरिश्चंद्र, तर तितूंतली पदां म्हणजे येताली न्हू रिहर्सलाक वयता तेन्ना, सो तेन्ना हांव ती घरा प्रॅक्टीस करताली. सो आमचो डायरेक्टर नाटकाचो नागेश फडते बांदोड्या रावता तो सर,
तेंच्यांनी ती आवाज येता ती पयली आनी तेंकां आत्मविश्वास येयलो की हांव वाजोवं शकता. सो तेणी तेन्ना म्हाका आमच्याच गांवान वाजोवपाची संदी दिली नाटक. तेन्ना हेंच नाटक वाजयल्लें तुवें पयलें? हय, फस्ट. बरें, सो ही संदी तुका तांच्या कडल्यान पयली मेळ्ळी आनी मागीर तुवें खंयचें नाटक वाजयलें? गांवान पयलें वाजयलें तुवें, सो हें तुजें पयलें वयलें नाटक. आतां तुजे फुडले प्लॅन्स कशें कितें आसा? म्हणजे आतां फुडल्या वर्सा मत्स्यगंधा नाटक काडपाचें अशें त्या सरान हें केलां आनी तें मागीर संशय कल्लो नाटक. हा, सो ही दोनूय नाटकां आतां एट प्रेझंट वाजोवपाची प्रॅक्टीस तुजी चल्ली. बरें, म्हाका सांग सुरभी, ही जी नाटकां आसा पळय, ह्या नाटकांची नांवां आनी हें नाटक इट्सेल्फ खूब व्हडली नाटकां, ही संशय कल्लोळ आनी मत्स्यगंधा म्हटलें तुवें, तातूंत अशीं बरींच पदां आसा जीं गावपाक आनी वाजोवपाक बरींच कठीण आसा, तर तातूंतलें कठीण तुका कितें केलें हें सगळें करतना? हा, म्हणजे फास्ट जी गाणी आसता पळय, म्हणजे मत्स्यगंधातले साद दे ती ही मशी खरी म्हणून अशें गाणें आसा, तें खूब फास्ट आसा. म्हणजे नॉर्मली ती प्रॅक्टीस करतात ती म्हणटा ती स्पीड, आनी जेन्ना ती एक्चुअल नाटक करता ती स्पीड ती खूब हें जाता, वेरी जाता. सो ती मागीर फास्ट स्पिडीन ट्राय करची पडटा, मेहनत घेवन मागीर हें जाता ती. सो ह्या खातीर तुका प्रॅक्टीस खूब लागता. हय, आनी हें जेन्ना तुवें हरिश्चंद्र वाजयलें पळय तेन्नाय तुका म्हाका दिसता भरपूर प्रॅक्टीस करची पडले आसतली. पण असो हो तुजो फस्ट एक्सपिरियन्स आशिल्लो, तेन्ना तुका अशें दिसलें ना की आपूण पयल्याच फावटी नाटक वाजयता, एक फियर बी मनान आशिल्लो? म्हणजे प्रॅक्टीस करताले पण तरी मातशी आसलेत. बरें, तुका लोकांचो प्रतिसाद कसो आशिल्लो जेन्ना कळ्ळें पळय आं बाबा हें आमच्या वाड्यावयलें भुरगें सुरभी वाजयता? सो सुरभीन जेन्ना नाटक वाजयलें तेन्ना गांवांतल्या लोकांची कशी कितें प्रतिक्रिया आशिल्ली? सगळ्यांनी एप्रिशिएट केलें, सगळ्यांनी बरें म्हटलें. लास्ट थोडे लोक जे आसले ते लास्ट पर्यंत लावले आनी मागीर नाटक जेन्ना सोंपलें तेन्ना एप्रिशिएट करून म्हणजे हें केलें तेंच्यांनी. म्हणजे गांवांतले लोक तुका बेजिकली खूब एप्रिशिएट करतात. सुरभी, म्हाका अशें सांग, राजा हरिश्चंद्र नाटक जेन्ना तुवें वाजयलें आनी तुजी मम्मी, तूं म्हणटा मम्मी भितर काम करताली न्ही, तर मम्मी जेन्ना काम करताली स्टेजीचेर आनी तूं वाजयतालें, तुजो एक्सपिरियन्स कसो आशिल्लो? म्हणजे ती जी म्हणजे पदां ओके आसली पण एक खंयचे तरी पद म्हणल्यार मातशें हें आसलें. हां, डिफिकल्ट लागलें तुका? खंयचें पद तुका डिफिकल्ट लागलें? प्रभुपदी भावधरा हें पद तुका डिफिकल्ट लागलें? हय. आणि हाजी प्रॅक्टीस तुका भरपूर करची पडली? हय. आणि म्हाका दिसता हें डिफिकल्ट लागलें पद तुका, पण जसो तूं लोकांचो प्रतिसाद आशिल्लो, जशें तुज्या मम्मीन सांगलें की पद तुवें भरपूर बरें वाजयलें, तें म्हाका दिसता तेजी एक झलक आमच्या दर्शकां खातीर नक्की जावंक जाय. तर इश्टानो, हें जें डिफिकल्ट पद ताका लागलें तें ताणें कशे तरेन सोंपें केलें आणी तें कितले सुंदर तरेन ताणें तें दाखयलें ताजी एक ल्हानशी झलक आमी पळोवया. प्रभु पति भाव धरा जन हो प्रभु.
तर इश्टानो सुरबीन कितले सुंदर वाजयले, तशेंच तेज्या आवयन ताका गायनान कितली सुंदर साथ दिली हें तुमी आतां पळयलां आसतलें. अशीं बरीशीं पदां म्हाका दिसता सुरबी आमच्या खातीर घेवन येतले. तर तुमी खंयच वचूं नाका, आमी घेवया एक ल्हानसो ब्रेक.